हर एक शहराक ताची सवळी आसा आणि आमच्या उडपींत एक सवळी असली. ही काणी आपले जीवन बसां वयर बांदल्या एका व्यक्तीची. ही काणी आकांताची. ह्या व्यक्तीचे नाव सैफुद्दीन और सिंपली सैफ. आदल्या हप्त्यांत ताच्या काणयेचो अंत रक्तांत बरयली. परकी मनशांनी न्हय, बगार ताच्याच लागशिल्यांनी ताची धरुणायेन हत्या केल्ली. एकोज ऑफ क्राईम पॉडकास्टाक तुमकां स्वागत. हांव तुमची होस्ट ॲन मोनिस आणि हांव रॉन्सन लुईस. आयची ही काणी जावन आसा नियंत्रणाची, विश्वासघातेची आणि प्रतिकाराची. सैफुद्दीन जल्मलो उडपींत. ताच्या कुटुंबाचो धंदो बसांचो जावन आसलो. तो बसां मदेंच वाडलो आणि बेगीनच AKMS बसांचो मालक तो जावंक पावलो. सगळ्यांक ताका पळयतना गौरव मात्र न्हय, भिरांत दिसतालें. ताच्या विरोध 18 क्रिमिनल केसी असले. लढाई झगड्यांत तावन धरले, एक्स्टॉर्शन आणि मर्डर चार्जसी ताचे वयर आसले. तरी पूण ताचे कडेन पावर असलें, पयशे असले आणि उडपींत हर एकलो ताचें नांव जाणा आसलो. घरा तो एक पती आणि 7 भुरग्यांचो बापूय. तो ऐशारामीचें जीवन जियेतलो. बसां, रियल एस्टेट आणि लक्झरी कार्स. ताचे कडेन सक्कडी असलें. तो दान धर्म करतलो, सबारांक कुमोकी करतलो. बगार केदाळाय पावराक 2 कूस आसता. ताच्या कुटुंबाक तो आदार जाल्यार ताच्या कामेलांक तो पावसा आदीं उठच्या वादळा भशेन आसलो. हे पोर जाल्ले विशय न्हय. तो मस्त जोर काय आणि तो रावडी शिटर आसता. हां वय, तंत मुखार सांगून गेल्लें हांव. सैफुद्दीन मस्त स्ट्रिक्ट आणि जोर म्हण समेस्तांक कळीत असलें. तो तवळ उपराडतलो, मजुरी वेळार दिनतलो, उक्त्यान वायट उलोवन मर्याद काडतलो म्हण कामागार ताचे विशीं सांगतले. तांकां कात्रीन सांपडल्या भशेन जाल्लें. तांकां अकमान बोगतालें. एक सांगणी आसा, अ किंग हू मिस्ट्रीट्स हीज सोल्जर्स रायट्स हीज ओन एंड. ताचो अंतकाळ लागीं आयिल्लो. सप्टेंबर 27, 2025 सकाळींची सुमार 10 वरां. सैफुद्दीन कडावुरांत ताच्या घरा आसलो. तेग जण फैजल खान, मोहम्मद शरीफ आणि अब्दुल शुकूर ताचेच ड्रायव्हर घरा आयले. पूण थंयसर ते कामाक म्हूण येवंक नात. तांचे कडेन सुरयो आणि तलवार आसल्यो. ताच्याच घरा तांणी ताचेर वार केलो. परत आणि परत सुरी घाली कातरलें. वांचून उरोवंक ताका तांणी सोडलें ना. ज्या मनशान इतली बसां कंट्रोल केल्ली, आपल्या स्वंत म्हूण चिंतल्या जाणांक ताचे वंटी कंट्रोल करूंक जालें ना. तांणी ताका कित्याक जिवेशी मारलो? पोलीस अशें सांगता. 6 वर्सां सांबाळ दिनासतना रावून, खटोरपणी चलोवन, कामागारा सवें झगडोवन तांकां हिणसून उलयतालो. हे तेगी रागार बरयल्ले, निराश जाल्ले आणि तांकां फरीकपण जाय आसलें. 6 हप्ते तांणी ताचो पारो केलो आणि एक निर्दिश्ट दिसा सकाळींच्या वेळार सैफुद्दीन घरा एकलोच आसल्या वेळी तांणी हल्लो केलो. हें पुरा सडन जावना. इट वॉज प्लॅन्ड. हे मर्डर सगळ्या उडपीक शॉक दिवंक पावल्लें. पोलिसांनी बेगीनच CCTV, कॉल रेकॉर्ड्स आणि GPS लोकेशन्साची तपासणी केली. काळोख जावच्या भितर एका लॉड्जांत धांवंक पळयतल्या तेगी गुन्यांवकारांक धरलें. तांकां सेक्शन 302 मर्डर आणि सेक्शन 120B कॉन्स्पिरसी चार्जेस वयर अरेस्ट केलें. पोलीस SP अशें प्रगट केलें, हें एक अवघड न्हय, येवजन घालन केल्लो निबोर हल्लो. ताची मळणारीत. थोड्यांक तो उदारदानी आणि थोड्यांक भेव उठोवचो मनीस. पूण मळणातें तो फकत एक बापूय, एक पती, एक भाव जावन अंतरलो. ताची बसां दुकांत पडल्या भशेन निश्चल जावन रावल्लीं. कुटुंबदारां दुकां गळयतलीं. शेजारी घुसपडीत जावन उलयतलीं. तांचें उलोवणें अशें जावन आसलें. जो मनीस रस्त्या वयर आपलो दरबार चलयलो, तो आज त्याच रस्त्यांनी आपलें अंतीम पैण करनासा. आज ताचें कुटुंब दुखेस्त आसा. ताची भुरगीं ताच्या बरेपणा आणि ताच्या फाटल्या अपराधां मदें सांपडल्यांत. उडपी बस इंडस्ट्री खंतीन बुडलां आणि ताची खुनी पळोवन तरतरलां.
ते गुन्यांवकार ट्रायलाक राखून आसात आनी लोकांच्या मोतीर एकच संगत गुंता. हें ताची मुनसुबेगी वा जस्ट अनेक अपराध. इफ यू लिव्ह बाय द स्वॉर्ड यू डाय बाय द स्वॉर्ड. तें करेक्ट. आमी कसे असतात लोक आमचे सवय तसंच असतात. पण म्हाका अजब जावचें काला म्हणल्यार अले विशय आमच्या गांवांत जाता म्हणून म्हाका आणखी जाल्यार पातूंक जायना. ते वय पण जाता. हांवें तुका सांगलें न्ही तो पयलेंत एकलो रावडी शिटर 2020 हिरियडकांत एक मर्डर जाल्लें. मुंबय बेस्ड हॉटेलियर वशिष्ठ यादव म्हणलो. तांतू हेच सैफुद्दीना ओट्टोक मोहम्मद शरीफ आनी अब्दुल शुकूर हे दोगी एक्युज्ड जावन आसले. तांतू आय थिंक शुकूराक 4+ इयर्स जेल जाल्लें आनी तो जेलांत आयिल्लो मात दिसता. आनी ताका सैफुद्दीनान कांय कुमक करोना. तशें पळय खबरो आसात पयशाचे लेनदेना विशीं आनी पळय तांकां राग आसलो तशें पळय आसा. तशें देखूनच हें मर्डर जाल्लें म्हणूनय खबर आसा. बट करेक्ट म्हळ्यार इन्व्हेस्टिगेटर्स जाता तें येवना. बट खबर वाऱ्यार आसा. जी नौकर सैफुद्दीनाच्या हुक्मेकाल काम करतले ताच्याच रक्तान तांचे हात तांबडे जाल्ले. ही काणी हांगाच अखेर जावंक ना. फाटल्या 3 दिसांनी पोलिसांनी आनीक 1 जाणांक अरेस्ट केलां. वट्टूक 6 जण बंदडेंत आसात. फैजल खान सैफुद्दीना सवें सळावळे नासलो तशेंच ताचे बसांचे धंदोय चलयतलो. पोलिसां प्रकार फैजलान सैफुद्दीनाक भुलोवन मणिपालसच्या ताच्या घरांत कडवूर आसल्या ताच्या अनेक घरां आपोवन व्हरून फसयलें. वय गे. वय हें रिसेंटली काल पोर कळलें. इन्व्हेस्टिगेशनान कळलें तांणी तोंड सोडलें. शरीफ आनी शुकूर 2020 इस्वेंत मर्डर एक्युज्ड जावन आसले. सैफुद्दीनाक मारूंक तांणी रॉड तशेंच तलवाराचे उपयोग केल्ले. ट्रायलाचे नेक्स्ट हियरिंग ऑक्टोबर 4 तारीखेर आनी हांव हें एपिसोड शूट करतना आज तारीख ऑक्टोबर 3. इन्व्हेस्टिगेटर्स आनीक तांची तपासणी करनत आसात. तांकां मर्डराक कारण आनीक पुर्तें करूंक असाध्य जालां. हें एक प्रतिकारवे वा एक व्हडलें कॉन्ट्रॅक्ट किलिंग. द केस इज स्टील अनफोल्डिंग अँड द आन्सर्स आर येट टू कम. हें जावन आसलें द स्टोरी बिहायंड द मर्डर ऑफ AKMS बस ओनर सैफुद्दीन. म्हाका ह्या केसी विशीं लाबिल्लें सर्व इन्फॉर्मेशन पब्लीक डोमेनांत आसा. सगळे रिसोर्सस हांवें डिस्क्रिप्शनांत लिस्ट केल्यात. परत बेगीनच मेळटा आनीक असल्याच केसी सवें. स्टे सेफ, स्टे ऑसम.